काणकोणच्या रवींद्र भवनाक भेट दिली. गेल्या 27 ऑगस्टा ह्या काणकोणच्या रवींद्र भवनाचे उद्घाटन जाल्लें. आतापर्यंत जे 11 महिने जाल्ले आसा. ह्या रवींद्र भवनाचे तुमकां किती बरें दिसलें आनी किती वायट दिसलें आयज तुमचे पळोवणे भितर? आमी कला राखण मांड गोवा आनी हांगासरले स्थानीक जे कलाकार आसा तेंच्यांनी आज हांगासर ही जी वास्तू आसा तेजी एक आमकां चिंता जाल्ली. कारण उद्घाटन जालें आनी वर्स जावचे पयलीं हांगा जेन्ना उदक येयलें आनी म्हणून न्यूज सगळे हे जाले तेन्ना आमी पयलीं कशें आसा म्हणजे दुदान पळयलो ताकाक सुद्दां फूक मारून पिता अशी एक म्हण आसा. तेका लागून आमी आमकां कलाकार म्हणून आमकां ती चिंता वाडली आनी त्या दृश्टींतल्यान आमी आज हांगासर काणकोणा येयले. ह्या रवींद्र भवनाक भेट दिली कितें जालां तें पळोवपा खातीर म्हणून. कारण आमकां ह्यान पयलीं 2 वायट अनुभव आसा. एक रवींद्र भवन मडगांवचो आसा आनी सगळ्यान व्हडलो म्हणजे सगळ्यान व्हडली आमची चिंतेची गजाल जी आसा कला अकादमीची. तेका लागून ही संघटना उबी जाल्ली आसा, ही चळवळ उबी जाल्ली आसा. तर आज हांगासर पळयता आसतना एक गोश्ट म्हणजे सुरवातीच्यान जी लक्षान येयली. सो बेसिकली उदक जें येयल्लें पळय तेजो टॅर्रासार जेन्ना आमी पयलीं गेले तेन्ना टॅर्रासाचेर त्या उदकाक म्हणजे टॅर्रासार जें उदक जमता सर्वसाधारणपणे बिल्डिंगेक जशें तेका भायर वचपा खातीर म्हणून कितें वाट आसता मेकळी ती वाट आमकां सारकी दिसली ना. ती पायपां जी आसूंक जाय म्हणजे जाग्या जाग्यार ते होल्स आसूंक जाय. ते जर उदक गेल्लें जाल्यार कदाचित तो इन्सिडंट हांगा जावचो नासलो. पण तेका तें आमी आतां सजेस्ट केल्लें आसा. आमी जें कितें म्हणून हांगासर पळयलां तेजे वेगवेगळ्या हितूंतले थोडे आमचे बऱ्यापैकी जाणकार लोक आसा आमच्या बरोबर. तेंच्यांनी प्रत्येकान कांय गोश्टी हांगासर नमूद केल्ल्यो आसा, नोट केल्ल्यो आसा. त्यो आमी हांगासरलो जो मेंबर सेक्रेटरी आसा प्रताप, पयलें म्हळ्यार हांव तेंचे आभार व्यक्त करता कला राखण मांडतर्फे प्रताप नायक गांवकर. सो तेंच्यांनी आमकां बरें कॉपरेशन दिलें, आयकून घेतलें आनी ही सजेशनां आमकां सरकारा पर्यंत ताणें पावयता म्हणून सांगलां. कारण तो म्हणटा टॅक्निकली आपल्या हितून कांय खबर ना त्यामुळे आपण ते फुडें व्हरप. आमी तेंच सांगलां. आमी तुमी वेवस्थीत बाबा हे कला राखण मांडान जी सजेशनां दिल्ली ज्यो सुचना केल्ल्यो आसा त्यो तुमी सरकारा पर्यंत वेवस्थीत पावया म्हणून आनी त्यो ताणें पावोवपाचें आश्वासन आमकां हांगासर आयज दिल्लें आसा. आतां तितून म्हत्वाची आणखी एक अत्यंत म्हत्वाची जी गजाल आसा एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक आनी हें तें सगळें ओके आसा, बरें आसा. लायब्ररी एक जाली काणकोणा खातीर सेंट्रल लायब्ररी टायप ती बरी आसा. पण आमच्या खातीर म्हणजे आमी आर्टिस्ट म्हणून जेन्ना अत्यंत म्हत्वाची जी जागा आसता ती स्टेज पळयल्या उपरांत आमच्या अशें लक्षान येयलें की स्टेजीचो फ्लोर जो आसा पळय तो सारको ना आनी ती मेन आसता ती रंगभुमी. तिका आमी कलाकार जे आसा तिका पांयां पडोन स्टेजीर हांव सुद्दां जेन्ना येयलो तेन्ना हांव पयलीं थंय साश्टांग नमस्कार घातलो आनी हांव तें सदांच आयज हांगा म्हणून न्ही म्हाजें नाटक आसता तेन्ना हांव तें करता. सो ती जी रंगभुमी जी आसा ती रंगभुमीचीच अवस्था तितली जाय तितली बरी ना. तेजें लेवलिंग सारकें ना. इवन आमचे सिसील बाय आसा ते स्वता डान्सर. सो नोट केल्या उपरांत लक्षान येयलें की थंय हर्ट जावं येता आर्टिस्ट जावं क्लासिकल डान्सर जेन्ना बेरफूट थंय प्ले करतले तेन्ना तेका दुखापत जावं येता अशी परिस्थिती थंयसर आसा आनी तें आमी प्रामुख्यान तेंच्या नजरेक हाडून दिलां. सुशील बाय तूं ह्या स्टेजी बद्दल आमी कलाकार स्टेजी बद्दल उलोवपाचें जाल्यार एमएसान जेन्ना विचारलें तेन्ना ताणें सांगलें की हांगा 70-80 सुमार प्रोग्राम जाल्ले आसात म्हणून. पूण 70-80 प्रोग्राम जावन जर स्टेजीची हालत जर अशी जाता ती अनइवन जर जाता आसत जाल्यार आनी फुडले प्रोग्राम जाल्या उपरांत ते कितें जातले ही परिस्थिती आसा थंय. दुसरी गजाल दारां फाटल्यान लायिल्ली आसा स्टेजी कडेन जी खंय ग्रीन रुमांतल्यान भितर वचपा खातीर स्टेजीर पूण ताज्या फाटल्यान एक व्हडली स्क्रीन आसा. सो ती दारां बेश्टी वेस्ट कशी लायिल्ली आसा. तिसरी गजाल जर आमी ग्रीन रूम वचून पळयलो जाल्यार लेडीज ग्रीन रुमान हँडलूच ना. जर कोणी जर टॉयलेटीन भितर गेलो जाल्यार ताका परत भायर येवपा खातीर दार ओपन करतले जाल्यार ना. सो ह्यो गजाली बारीक बारीक आसा ताचेर म्हाका दिसता लक्ष दिवपाक जाय. त्यो दिसपाक बारीक दिसता पूण त्यो खूब म्हत्वाच्यो आसा आनी कलाकारांक तर स्टेज खूब म्हत्वाची आसा. ती स्टेजीचेर जे म्हाका दिसता मटेरियल वापरला ते सामकेच लो क्वॉलिटीचे आशिल्ल्यान ही परिस्थिती जाल्या. सो ताचेर तुमी सिरियसली विचार करचो पडटलो. त्या नंतर हांव विनंती करता हर्षदा बाय की जी आर्ट गॅलरी आसा
त्या संबंधी ती स्वता आर्टिस्ट असल्या कारणान आता ताणें म्हटल्या प्रमाणे जर हांगा 70-80 थिएटर प्रोग्राम्स जाले जाल्यार हांगा आर्ट गॅलरी आसा पूण अजून एक्झिबिशन कित्याक जावंक ना इज इट बिकॉज हांगा लायटींग अजून सारकें कित्याक करूंक ना तांणी जे फोकस लायट्स आसा ते वेवस्थीत हाचेर पडनात पणटीचेर पडनात जाय थंय नाच आनी जंय नाका थंय लायिल्ले आसात सो हे काणकोणचे जे कलाकार आसात हांगासरले जे चित्रकार आसा तांकां जर हांगा एक्झिबिशन करूंक जाय जाल्यार बेगीन हांगा जी वेवस्था आसा ती तांणी जाग्यार घालची आनी एक महत्वाचो मुद्दो आमी नोट करूंक लायलो थंय थिएटराक आय लायन ना आय ही हो रोव जो आसा अल्फाबेट आय ABCD EFGHI तो रोवूच ना आनी तो हांगाय ना आनी कला अकादमीन तर आतां हे रोवूय काडलेलो आसा सो आय नाच तेका कला अकादमी आय ना तशी परिस्थिती जाल्या सो ती एक गजाल आसा आनी ऑडिटोरियमान जे स्टेप्स घातलेले आसा न्ही थंय फाल्यां सकाळीं समजा एखादो दिव्यांग नाटक म्हणजे पळोवपाक येयलो हँडिकॅप जाका म्हणटा तो जर येयलो जाल्यार तेणें मागीर थंय सादारण मदल्या रोवचेर वचून बसप कशें एखादी जाणटी बायल आमची आजी आवय जर येयली जाल्यार तिका ते वयर चडोन जातलें काय कितें मागीर तेजी वेवस्था खंयच ना म्हणजे बाबा तिका व्हिलचॅराचेर सुद्दां हाडटले जाल्यार थंय परिस्थिती ना म्हणजे ते जाणट्यांनी पळोवप ना दिव्यांगांनी पळोवप ना नाटक हो एक मुद्दो हांगासर अत्यंत म्हत्वाचो मुद्दो नोट करपाक जाय आनी तो सरकारा कडल्यान सारको करून कित्याक आतां आमी पळयता जेन्ना इलेक्शन जाता न्ही तेन्ना सगळी वेवस्थाच करतात मागीर थंय दिव्यांगा खातीर स्पेशल सगळे रॅम्प बिंप घातले वयता टेम्पररी पण येतले परमनंट कायद्यान ताणें नवीन बिल्डींग जेन्ना बांदता न्ही तेन्ना हे रॅम्प आसूंकूच जाय पूण हांगा दिश्टी पडूंक ना सो ती गोष्ट एक सामकी अत्यंत महत्वाची नोट केली फ्रांसीस फ्रांसीस कुएलो आमचो लायट्सांतलो आनी सावंडांतलो एक्सपर्ट आसा लायट्स आमी चॅक केल्यार एक तर जाय पळय तशी इन्व्हेंटरी तेणी घालूंक ना नाका जाल्ले लायटी सुबेज आहा आनी जाय पळय लायट्स थिएटराक पळय लागता ते लायटी तेणी उणे घातले ती एक गजाल जाली लायटिंग बोर्ड पळय घातला तो एकदम ओल्ड घातला परतून this lighting board is older than the lighting board that they've installed at Kala Academy 2 years back. So the government is in a competition to find the oldest lighting board and install it in one of their theatres. तो हेच ऑनलाइन हे आदले सामान आउटडेटेड सामान कित्याक घेता कोणाकडचे घेता कित्याक आमच्या थिएटरांनी घालता ते आमकां कांय समजना साऊंड सिस्टम पळय घातल्या तांणी फ्रंट रोवाच्या मुखारूच स्पीकर घातल्या दो स्पीकर्स आर कॉल्ड फ्रंट फिल्स और they are put right in front so that the people in the first row can hear. But ते अहे घाल्या की तू सकला बसलो आनी तुज्या मुखार फकत स्पीकर दिसती पडटा स्टेजूच दिसती पडची ना आनी इतलो लावड तुज्या कानार बसतलो तुजे कान फुटतले सो देर इज नो सेन्स इन दिस इंस्टॉलेशन ऑफ दोज फ्रंट फिल्स that they have installed. The line array system that they have installed is angled in such a way that the speakers are facing the roof lights. The entire roof of the auditorium has lights on it and the top speaker is facing the roof lights. So that speaker, when you play it, it's going to reverb from there and come back and then the mics are going to start feedbacking. And then the engineer is going to wonder why is the entire auditorium giving so much of feedback. It's because the system is installed long. It's a line array system. A line array has an angle. This line array is angled for an outdoor system which is a flat space. This auditorium is at a slant. So for a slant, you need a different angle of line array, which nobody seems to understand, nobody seems to care. Again, it's the same problem that they've done with sound, lights. Even the AHUs are, we've not been able to inspect them properly, but we will be inspecting the AHU systems and checking them. What about ACs? AHUs, AC room dakhong na deni. AHU is the overhead, the blower of this, which we are trying to check it out. Even yeah, that size of साई पाणीकर हांव उलोवपाक सोदता तें पदक म्हजें लक्षांत आयलें सगळ्यो वण्टी फुगिल्ल्यो आसात आनी जें आतां कितें आमकां दिश्टी पडटा तें कॉस्मॅटीक म्हणजे कितें ब्युटी पार्लरांत वचून आमी कशें फ्रेशन अप जाता मागीर नालो की तो मेकअप सगळो वचपाचो आनी ज्या तरेन गोंयांत पावस पडटा त्या तरेन ह्या थिएटराची परिस्थिती परती बिकट जातली
इलेक्ट्रीक प्रॉब्लेम पडतो जातलो, स्टेजीचेर गळपाक लागतलें. जशें लास्ट टायम उदक आयलें म्हणटा पयलीं, कित्याक वयर आमी पळयलें तेन्ना टॅरसाचेर उदक जें पळय फ्लो जावपा जाय ताचे खातीर जें पळय दवरतात सिस्टम फ्लो जावन ड्रेनेज दवरतात ती दवरिल्ली ना, प्रॉपर ना. पायप घाले, पायप म्हणटा आमच्या पावसा कोताय आनी ज्या तरेन पावस आतां पडटा त्या तरेन. दुसरी गजाल, ज्यो गजाली आमी आतां नोट करून दिल्या तांकां, स्टेज वयर सकल आसा जावं हें आसा, त्यो सारीक केन्ना करप? ते परते सजेशन वतलें, परते 3 म्हयने बंद दवरप काय? ह्या गजाली करता आसतनाच जर पयलीं कन्सल्टंट आर्टिस्ट जर पयलीं आपयले आनी तांचे कडल्यान जर सुचोवण्यो करून घेतल्यो, इतली व्हडली वास्तू बांदल्या, ताजो जर प्रॉपर यूज जायना, जर ती परती बंद करपाक पडटा आनी लाखांनी पयशे सरकाराचे वतात, म्हणजे आमचे वतात कोट्यांनी. म्हाका कोटी कळना रे, आमी गरीब लोक, आमकां लाख म्हळ्यार खूब व्हडले. सो हे जेन्ना हो त्रास जाता तो आमकांच भोगचो पडटा. आनी कलाकार म्हणून जे आर्टिस्टांक मागीर थंय परफॉर्म करपाक मेळना ताज्या व्हडलें नुकसान ना. आमी प्रावड काणकोणा सारक्या गांवां भितर आज येदें व्हडलें रवींद्र भवन आसा आनी आमी उलयता हांगा 70 शो जाले, 80 शो जाले. आमी खबरी आयकल्या आसतल्यो, पांयांक खिळो तोपिल्लो आसतना पासून स्टेजी वयलो कलाकार कांयच दाखयनासतना परफॉर्म करतात. अशी कितलीशी गजाली घडल्यात जंय स्टेजीक डॅमेज आसा पूण कलाकार ते दाखयनासतना काम करता. म्हणून आमी करत रावप. मागीर ह्यो सुविधा कित्याक? कलाकारांक जर परते खिळे तोपून जर काम करपाचें आसा, रक्त येवन जर काम करपाचें आसा जाल्यार आमी बांदता कित्याक? ही सुविधा कित्याक? व्हडले कोणाक दाखोवपा हें व्हडलें बांदलें कांय अर्थ ना. ताचे परस धाकलें बांदात, बरें बांदात आनी जो पयशांचो आमी वापर करतात तो सारकें करात. इतलेंच म्हजी मागणी. देव असो अनुभव पयलीं तुमकां दुसरे कडेन येयलो न्ही गोंयांत? गोंयांत बांदता तेन्ना पयलीं तुमी कोण कित्याक येवनाका? सदांच आमी मागतात, आमी सदांच सुरवात करतात, आमी कोणूच म्हाऱ्या काडना. कित्याक तांची ऑलरेडी पॉलिटिकल कमिटी स्थापन केल्ली आहा. हांव रवींद्र भवनाचो वायस चेअरमॅन आशिल्लो मडगांवच्या. म्हगेलो अपॉयंटमेंट पॉलिटिकलूच जाल्लो. जर गोवा फॉरवर्डान जावन नाशिल्लो जाल्यार म्हगेलें ते अपॉयंटमेंट जावपाकूच शकनाशिल्लो. आनी हें अशेंच जाता. आतां थोडेशें मातशें ज्ञान आसा, थिएटर केलां, अजुनूय थिएटर शिकता म्हणून थोडी गजाली कळटात आनी ताका लागून हे बरे बरे लोक एकठांय जातात. जेन्ना हो कलाकाराचेर अन्याय जाता तेन्ना येवना, तेन्ना उलोवना, हाचें कारण आतांय बी तशेंच आसा. कारण कला अकादमीची जी अवस्था केल्या न्ही ताजे नंतरच आमकां कळपाक लागलें. ताजे पयलीं कला अकादमी बांदताना ते कोणा भितरूच घेनाशिल्ले. मदीं परत रेनोवेट करताना आमचेर खूब आरोप जाले की आमी मस्ती करता, हें करता म्हणून. आमी ह्याच गजाली खातीर वचून पळोवपाक सोदताले, सजेशनां दिवपाक सोदताले, पूण आमचें आयकून घेवना. आयज परिस्थिती कितें जाली ती तुमी पळयला. आयज सादी गजाल सांगता, तियात्र करपी लोक जे तियात्राचेर पोटां भरता तांची अवस्था विचारा तांकां कितें जालें ती. कारण एक प्रोडक्शना खातीर लाखांनी ते पयशे मोडटा, पूण थिएटरां अवेलेबल ना जाल्यार तांणी बाबड्याची करप कळ्ळें. म्हज्या सारको मनीस कमर्शियली नाटक करपाक भायर सरला आतां, पूण म्हाका ते थिएटरांत मेळना. आतां ह्या थिएटरान हांव जवळ 1 म्हयनो जालो हांव ट्राय करता, पूण थिएटरूच मेळना. आतां अशी जर परिस्थिती आतां आमी जी सजेशनां केल्या ती जर सारकी करपाक लागून परती हें केली जाल्यार लोक कितें म्हणटाले, हांकां चड जाय म्हणटाले आनी हांकां लागून थिएटरां बंद जाल्या म्हणटाले. आनी एक म्हाका हें करपाक जाय, हांवें थंय शोज केल्या आनी साऊंड सिस्टम इतली बरी आसा, पूण जो ऑपरेटर ते धाडटा पळय न्हू ताका जर तें ज्ञान मेळना जाल्यार कोट्टींनी पयशे म्हणून कांय अर्थ ना. सो हांव एक सजेशन करता आनी सांगलां तांकां आमी की ते ऑपरेशन करपाक पयलीं तांकां शिकया. कोट्टींनी मोडल्या पूण ऑपरेट करपाक कळना जाल्यार साऊंड सिस्टम येदो व्हडलो घालून उपयोग कितें. सो ते एक तांकां सजेस्ट केलां. फुडले पावल जे उरतले ते राजकीय मनीसचेर संजय प्रश्न घेवचे पयलीं आमी आमची ऑब्जर्वेशन सांगतात आनी मागीर आमी प्रश्न घेतात. ओके, जेन्ना आमी डान्स क्लासीस पळयल्या आमी ते एक डान्स क्लास आमकां दाखोवंक ना. सो हांवें डायरेक्टली सेक्युरिटीक सांगलां मातशें ते करून दाखोव म्हणून. ना फ्रॉम द AC थिंगा उदीक पडटा वुडन फ्लोराचेर. आतां इट्स जस्ट ओपन डावन. आतां ही परिस्थिती आहा, देन हाव इट्स गोइंग टू बी मेंटेन इन द लॉंग रन. ते आमकां दुसरे डान्स क्लास दाखयला, पूण थिंगा कुर्सी आसा कितें अजून पासून स्टार्ट जावंक ना भुरग्यांक डान्स क्लासी हिंगा एनकरेजमेंट दिवपाक. सेकंडली जेन्ना आमी येयला आतां फर्स्ट टायम यू कम टू दीस काणकोण रवींद्र भवन, खूंय ऑफिस आहा, खंयच्या फ्लोरार आहा कांय बरोवंक ना. एंट्री एक्झिट लायक आतां ऑडियन्स जेन्ना येता खूंय एंट्रन्स खूंय एक्झिट खंयच्या फ्लोरार कितें आसा, लायब्ररी खंय आसा, कांय एक बोर्ड ना थिंगा एंट्रन्साक घातल्या. सो हाव विल द ऑडियन्स artists who are coming from far will struggle baba khunche entrance unless there's someone to guide. So this is basic amenities. आणि जेन्ना आमी घरा बांदता न्हू आमी वी कीप अ पाय ऑफ एवरी आमी पयशे दिता ते कॉन्ट्रॅक्टरांक बाबा सामके प्रॉपर वॉटर प्रुफींग करात म्हणून आनी हें करात.
today this Paristhithi, what I'm saying of this brand new Ravindra Bhavan, I feel very sorry that our government, our art and culture department is not bothered about the structure. As Sai sir has said, ki it's damned. You go to any place, it's stinking. It's very bad for artists, very bad for the children who are going to come here, very bad for the audience in the long run. The seats of the auditorium are damp. It's got a white layer on the seats. So proper maintenance, proper clearance, they're dying, and it's going to be in the long run even worse for this Ravindra Bhavan to hold up. If this is the problem at the start, it's going to be very, very bad. Tekala magta ki he's taken it very lightly. Ami te geta putta 3 mahine zale. So kindly requesting the authorities, member secretary to be serious about it and to get the needful done. नी बारीक बारीक गजालीकडे म्हणजे साध्या बारीक गजालींकडे ताणें लक्ष दिवंक ना. संजय बांदेकर सभागृह हे ताणें संजय बांदेकर संभागृह केला आनी आतां कितलें हें जालें कोणाकच लक्षान येवंक ना. आमची ऑब्जर्वेशनांतलें लास्ट ऑब्जर्वेशन तातूंतली पयली गजाल म्हणजे आमी कला राखणेची सुपारी सगळ्याक दितात. ओके, जाका आमी सुपारी आंदोलन जरी म्हणलें तरीकय आमी नेगेटीव एटिट्यूड घेवन हांगा येनात, खंयच वचनात. पॉझिटिव्ह एटिट्यूड घेवन गजाली जाग्यार पडच्यो. त्या हातूंतल्यान कला राखणेची सुपारी आमच्या कन्व्हेनरान फक्त मेंबर सेक्रेटरीक दिली ना, सगळ्या पत्रकारांकय दिल्या. आनी ती इतल्या खातीर दिल्या की पत्रकार हो सगळ्यांत जागृत आसता. हांव कलाकार आसलो तरी मूळ पत्रकारच. आनी पत्रकाराची जागृताय महत्वाची, जी आमी पणजेच्या पत्रकारांक ती रिक्वेस्ट केला, तांकांय सुपारी दिल्या आनी मडगांवच्याय दिल्या. तशी तुमकांय बी दिल्या ती कला राखणेची, जे पेपराचेर छापपाची गरज ना, पूण तुमी सगळ्यांनी ही कला राखणेची सुपारी घेवन जागृताय दवरची, ही पयली गजाल मानता. दुसरी गजाल, आमी आज खूब खूश आसात की फक्त पणजेच्यान मडगांवच्यान वा आनी खंयच्यान सगळे कडल्यान लोक आयिल्ले ना. काणकोणचे ज्येश्ठ कलाकार जे आसात ते आज आमचे बरोबर आसात. कमलाकर माळशी सर आसा, जे आमचे सगळ्या भितरले ज्येश्ठ आसात. RBS कोमरपंत आसात, आमचे कडेन इजिप्त ग्रेसियस आसात. काणकोण कोंकणी कला केंद्राचे सूरज कोमरपंत आसात. आनी बाकीचेय लोक आसात जे आज तांकां दिसताले मनांतल्यान, पूण ते कामार आसतात, ताका लागून ते हांगा पावपाक शकले ना. तर हे सगळे लोक घेवन आमी तुमचे मुखार हांगा आयिल्ले आसात. नंबर 1. नंबर 2 गजाल, जी आमी वयर थंय हें पळोवपाक गेले, तुमी आयिल्ले आमचे बरोबर, जंय टेरस पळोवपाक गेले. थंय टेरस पळयतना आमी तांकां एक प्रश्न विचारलो की उदक क्लॉग जालें बरें आसा, तें उदक क्लॉग जाल्यान सगळें व्हांवलें सकयल आनी कितें बरें आसा, तें भितर कशें पावलें हें? गणत कित्या खातीर बांदतात? उदक भायल्यान येता तें भितर वचचें न्ही म्हणून. तें भितर झिरपलें कशें? हाजेर मेंबर सेक्रेटरीन जें सांगलां तें तुमी लक्षांत घेवचें अशें म्हाका दिसता. मेंबर सेक्रेटरी आमकां सांगलें की त्या गजालीचेर आपूण कांय उलयना, आपूण कांय उलोवपाक शकना. ओके, ह्यो टॅक्निकल गजाली ज्यो जाणी गेल्या, जो GSIDCन केला त्या गजालीचेर ताणें ताजेर धुकळिल्लें आसा. जो प्रश्न आमकांय कळ्ळें की तो ताज्याय मनाक पडिल्लो आसा की तें उदक भितर पावलें कशें. तिसरी गजाल, हांगा ह्या येद व्हडल्या भवनाक ओपन एअर वा धाकटेंचे म्हणजे धाकटी थिएटर जे आसता, ओके, MP थिएटर आसता, ओपन थिएटर आसता वा धाकटी थिएटर आसता, जें प्रायोगीक रंगभुमी खातीर आसता. काणकोणा भितर खूब नवे कलाकार तयार जावपाक लागल्यात. तांचे खातीर हांगा ल्हान 50-60 लोकांचो वा 100 लोकांचें हें करपा खातीर हांगा थिएटर ना. सो तांचे कडेन आमी मागलां की हो कॉन्फरन्स रूम जो आसा, हो कॉन्फरन्स रूम जसो पणजे भितर तयार केल्लो आसा, तशी स्टेज मातशी एलिवेट करून आनी मातशी जर रुंद केली जायत जाल्यार हांगा कोणाकय मान दुखनासतना पळोवपा खातीर ते करून हांगा ही एक प्रायोगीक रंगभुमीची स्टेज जावपाक शकता. तें आमचे खातीर खूब म्हत्वाचें. सो ती गजाल जावची अशी. आतां सगळ्यांत लास्ट म्हत्वाची गजाल म्हणजे इतलीच, आनी जी आमची कला राखण मांडाची मागणी आसा. आमी 3 गजाली घेवन भायर सरल्यात. एक स्ट्रक्चरल कल्चरल इन्स्टिट्यूशनाचेर, दुसरें इन्फ्रास्ट्रक्चरल, जातूंत भितर लायट्स येता, सावंड्स येता, स्टेजीच्यो बाकीच्यो सगळ्यो गजाली येता, एक्वस्टीक येता आनी कितें आसा, ज्यो आमी सगळ्यो पळयल्यो आनी आमच्या सगळ्या एक्सपर्टांनी ह्यो गजाली सांगल्यो. तिसरी गजाल जी सगळ्यांत महत्वाची ती म्हणजे फंक्शनल. तें फंक्शन जावपाक जाय, आनी तें फंक्शन जावपाक जाय जाल्यार गोंयची सगळी ऑटोनॉमस इन्स्टिट्यूट्स लक्षांत दवरात, जावं कला अकादमी, जावं राजीव कला मंदिर, वा जावं सगळी रवींद्र भवनां, ह्यो स्वायत्त संस्था आसात आनी त्यो कलाकारांनी चलोवपाच्यो आसतात. हांगा अजून पर्यंत हांगा काणकोण रवींद्र भवन जायत सावन हांगा अजून चेअरमॅन अपॉयंट जाल्लो ना, हांगा व्हायस चेअरमॅन अपॉयंट जाल्लो ना, हांगा एक्झिक्युटीव बोर्ड अपॉयंट जाल्लो ना, आनी हांगा जनरल कावन्सील अपॉयंट जाल्लें ना. आनी ह्या सगळ्या गजाली भितर कलाकार आसतात. आमी कला अकादमीची दशा पळयली, जी पयलींच्यान बरी चलताली. ती कला अकादमी राजकारण्याच्या हातांत वतकर कितें जालें तें आमी पळयलें.
ताका लागून आमचो डिमांड आसा काणकोणा खातीरय बी, त्याच बरोबर बाकीची सगळी इन्स्टिट्यूट जी आसात त्या सगळ्या इन्स्टिट्यूटांक कला अकादमीचेर बी ना सद्याक, आणि राजीव कला मंदिरा भितरय ना, आणि काणकोणा भितर हांगा चेअरमॅन जो आसा तो नॉन पॉलिटिकल न्ही, तो नॉन पॉलिटिकल आसपाक जाय. ताका कलेची जाण, कलेच्यो मोग, कलेची सगळी गजाली खबर आशिल्ली आसपाक जाय, आनी ताका सगळ्यात महत्वाचें म्हणजे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एक्सपिरियन्स जाय. फक्त कलाकार आयलो आनी ताका एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एक्सपिरियन्स जर नासलो जाल्यार परत सगळी कोसळटले. त्याच भशेन व्हायस चेअरमॅन जो आसा तो व्हायस चेअरमॅन परत नॉन पॉलिटिकल साहित्य वा कला क्षेत्रांतलो त्या पद्दतीचो आसपाक जाय. ओके. आणि जशें एक तेंपार हांगा साईन सांगलें, साई सारको मनीस व्हायस चेअरमॅन आशिल्लो, आमचो काणकोणचो प्रशांत नायक रवींद्र भवनाचो कलाकार जो आसा तो चेअरमॅन आशिल्लो, तातूंत भितर कितल्योश्योच गजाली जाग्यार पडिल्ल्यो अशे तरेन. वा परेश जोशी सारके वा कितलेशेच जे सुरवातेक तुगेलो दामू केकरे आशिल्लो कला अकादमी भितर, ह्या सगळ्या लोकांनी हे सगळें उबें केल्लें आसा. आनी एक गजाल लक्षांत घेवया आमी की माजी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी विधानसभे भितर एक स्टेटमेंट केल्लो जो म्हाका अजून पर्यंत याद आसा. तो म्हणजे कितें की काणकोण हो आर्थीक दृश्ट्या मागाशिल्लो तालुको आसत, पूण शैक्षणीक दृश्ट्या आणि सांस्कृतीक दृश्ट्या सगळ्यात फुडारिल्लो तालुको जर खंयचो आसत जाल्यार तो काणकोणचो. ह्या काणकोणा भितर शैक्षणीक आणि सांस्कृतीक मळाचेर कितलीशेच कलाकार आणि बरे बरे विद्वान जे आसात ते आख्या गोंयाक आनी देशाक पसून दिल्ले आसात. आणि ह्या काणकोणा भितर सद्याकय बी असे कितलेशेच कलाकार आसात. तो ते कलाकारांक घेवन मनोहर पर्रीकाराक स्मरून ह्या भारतीय जनता पार्टीचे जे सांगतात की मनोहर पर्रीकार हो म्हजो गायड, म्हजो देव आनी कितें जे सांगतात, तांणी ही गजाल मनोहर पर्रीकारांची सांगितली ती लक्षात घेवन सांस्कृतीक क्षेत्रांतले मनीस हांगा चेअरमॅन म्हणून अपॉइंट करचो, व्हायस चेअरमॅन म्हणून अपॉइंट करचो, त्याच बरोबर एक्झिक्युटिव्ह कावन्सिलाचेर आणि जनरल कावन्सिलाचेर हे साहित्य कला क्षेत्रांतले, आणि फक्त नाटक न्ही, फक्त तियात्र न्ही, तातूंत भितर नृत्य येता, संगीत येता, साहित्य येता, बाकीच्यो गजाली येतात, ह्यो सगळ्यो म्हणजे चित्रकला येता. आणि कितलीशेच आता हर्षदा केरकारान सांगलें की काणकोणा भितर कितलीशेच बरे चित्रकार आमच्या काणकोणा भितर आसात. ह्या सगळ्यांक घेवन हे कावन्सील घडोवचें आणि तातूंतल्यान एक आदर्श अशी तरेची रवींद्र भवन काणकोण अख्ख्या गोंयाक देख दिवपा सारखे दिवचे अशी मागणी कला राखण मांड करता. हांव एकच सजेस्ट करता की भायर जेन्ना भितर सरता खंयच्याय थिएटरां भितर तेन्ना आमची अशी मागणी आसा थळावी, म्हणजे काणकोणाक येदे मोठे कलाकार जावन गेले, आशालता बागावकर धरून, अंजनीबाई मालपेकर धरून क्लासीक कलाकार जाले ना, तांची पोर्ट्रेट तूं प्राउडली आसपा जाय व्हेन यू एंटर, तांची नांवां सभाघरांक किंवा बाकीचे बायका दिता ते दिवपा जाय. आमकां नॅशनल आनी इंटरनॅशनल नाका, आमी अभिमानी की गोंयान कलेक कितें दिलां. सो ती आमची काणकोणाची मूळ जी आसा तांचें नांव जग तांकां वाखाणटा आनी आमी आमच्या गांवांत तांकां कांय वालोर दिना जाल्यार कांय ताका अर्थ ना. सो जी आमी काणकोणचे तुमी एक हें करा आनी ते पोर्ट्रेट सारके आसपाक वी शूड बी प्राउड. ह्या दुर्दीन बालेटो, हय फादर दुर्दीन बालेटो आसा, कितले आसा तांचे ह्या ही काणकोणकार जे आसा तांणी बाबा दे शूड बी फिलींग प्राउड आनी आमकां अभिमान दिसपा येता. एकच गोष्ट आसा, वदळ जो प्रश्न विचारलो त्याचे हांव उत्तर दिवंक सोदतां. म्हणजे जाता कितें, सरकार जेन्ना एखादें कलाभवन बांदता तेन्ना जशे रस्ते बांदता, जावेची फॅक्टरी बांदता, तशेंच डायरेक्ट इंजिनियरांक डायरेक्ट अपॉइंट करता. ह्यान पयलीं जेन्ना रवींद्र भवनां बांदलेली तेन्ना प्रसाद बाब लोलयेकर जो तुमचोच म्हणजे हे मातयेचो पूत, तो आर्ट एंड कल्चराचो डायरेक्टर आशिल्लो, संचालक आसलो. सो त्या टायमार ऑफ लेट, पण त्याच्या पयलींच्यान तें बांदपाक सुरू जाल्लें, पूण तेणें एक कलाकारांची टीम घेवन तो प्रत्येक फावटी वयतालो. आनी जी रवींद्र भवनान म्हणजे सांखळे रवींद्र भवन, बायणाचें रवींद्र भवन, ह्या हेजेर पर्टिक्युलरली मडगांवाच्या टायमार हांव नाशिल्लो, मडगांवांय गेल्लो. सो ते कलाकारांची टीम घेवन वचप आनी बाबा जी कितें सजेशनां तेजें उद्घाटन जावच्या पयलीं हें केलें वयतालें. जी एक्सरसायज आतां बंद जाल्ली आसा. इनफॅक्ट आतां ह्यान फुडें जर कितें अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें जातलें, म्हापशा जातलें, दारगळे जातलें, खंय ज्या जाग्यार जातलें, दिवचलें जातलें, आतां सगळे कडल्यान मागण्यो येवपाक लागल्या. पूण त्यो सगळ्यो मागण्यो येवन जर अशाच प्रकारची रवींद्र भवनां जाली जाल्यार तितून कांय हें ना. आनी वदळ जशें राजदीप बाब हांगा सजेस्ट करतालो, अरे कितें केलां, फक्त कला अकादमी एकदां पळया, जे कोण बांदतले पळय न्ही, आनी तेजी फक्त कॉपीच करा आणि काय करपाची गरज ना. इतके उत्कृष्ट आमचे कडेन उदाहरण थंय दवरलेलें आसा चार्ल्स कुरिया बाबान, ते फॉलो केल्यार पुरो सरकारान अशें म्हाका दिसता. सो पयलीं सरकारान कलाकारांक हांगासर विश्वासान घेवंक जाय. आनी कलाकार म्हणजे कशे
उदय सांगला त्या प्रमाणे पॉलिटिकली फॉरवर्डेड कलाकार न्ही, ते खरे कलाकार निजाचे कलाकार आसूंक जाय, ज्यांच्यांनी काम केल्लें आसूंक जाय, मातशें प्रूव केल्लें आसूंक जाय स्वताक, अशे कलाकार आसचे. सर तुमी आतां हांगा कितें तुमच्यो मागण्यो दवरल्या, आतां ते कितें करतले काम, तेजेर तुमचें कितें फॉलोअप आसतलो? एक म्हणजे आमी पयली गजाल आमी मेंबर सेक्रेटरीक सांगिल्लेंच आसा, आनी मेंबर सेक्रेटरीन सांगलां की आपूण सगळें धाडटलो, ताजी कॉपी आपूण तुमकां धाडटा म्हणून सांगल्या. सो त्यो आमी करतले. आनी आमी आमची मागणी घेवन GSIDC कडेन वतले. जशें आमी PWD भितर गेल्ले तशें आमी GSIDC कडेन वतले आनी ह्यो सगळ्यो मागण्यो तांचे मुखारी दवरतले. ताजी कॉपी आमी हांगाय बी धाडून दितले, कारण फायनली हें GSIDCन मागलां आनी सद्या अजून पर्यंत GSIDच्या हातांत आसा. बेसिकली ते हांगासरले मेंबर सेक्रेटरीनूच करून घेवंक जाय. ही इज द इन्चार्ज ऑफ दीस हाऊस, कशें न्ही. सो हांगा जावं फाल्यां सकाळी अध्यक्ष कोण येतलो, जो कलाकार आसतलो, तेणें तें करून घेवंक जाय. तेणें तेजें घर म्हणून समजोवपाक जाय. आनी कशें आसा, आमी काय ऑल द वे आमी सजेशनां केली, आमी तेजे कडेन हो विशय पावयतलेच आनी कॉपी टू GSIDC करतले, कारण ते जस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन आमी फक्त फॉलोअप करतले. तांणी ते तारीख फावट तांणी लेटर धाडलें की आमी GSIDC कडेन परत एक खात्री करून घेवपा खातीर फॉलोअप करतले. पूण मेन हांगच्यान जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसता ते मेन काणकोणच्या पत्रकारां कडल्यान जावचें, की आमच्या कलेच्या क्षेत्रांतलेच कितलेशेच लोक हांगा पत्रकार आसात. सो तांणी ते मनार घेवचें अशें म्हाका दिसता. तुमचो म्हणजे मोलादीक वेळ काढून तुम्ही हांगासर येयले, त्या खातीर कला राखण मंडळातर्फे हांव तुमच्या सगळ्या पत्रकार बंधू भगिनींचे हांव आभार व्यक्त करता. अशीच तुमची एक गजाल आतां डिचोली जातलें, हांगा जातलें, काणकोण जालें म्हणून भाशे कडेन जातलें तालुक्याक. ही जी व्हडली रवींद्र भवनां जायच कित्याक? answer that question. See, there is. I want to go answer. Yeah, I'll tell you. See, there is art and culture, no, is the soul of any society. If you take more organized and developed nations like America or Europe, the number of theaters is decided by the density of people. We are a highly densely populated population, and we have extremely low number of this. The more number of theaters that come up, more art and culture will happen. More kids will get training. You know what is the population of Kankan? No, I don't know the exact population of Kankan, but on an average, each constituency is about 40,000 to 50,000 voters, and about 40,000 to 50,000 voters, and about 70,000 people. नाही, काणकोणा भितर एक गजाल आसा. पांढरी हत्ती म्हणटे आमकां नाका. ना ना ना, एकच मिनिट. कदंबा बस स्टँड जालें. हांव मातशें एक कंप्लीट करता. क्वॉन्टिटी आनी क्वॉलिटी हातूंत भितर फरक आसता. ओके, क्वॉन्टिटी खूब कडेन आसता, बट क्वॉलिटी जी आसा त्या जाग्यार ती क्वॉलिटी कॉन्सन्ट्रेट करून थंय डेव्हलप करप हें म्हत्वाचें आसा. आनी ती क्वॉलिटी काणकोणा भितर खूब आसा. आनी जालो अशें की काणकोणा भितर फॉर एग्जाम्पल, हांव मुद्दम एग्जाम्पल नांव घेवन सांगता. ओके, नॅशनल लेवला वयले मोठे मोठे कलाकार येतात आनी ते हांगा येवन एक एग्जाम्पल दितात. विजय केकरेन पसून पयर आमकां आयल्ल्यान सांगलें की अरे तुमच्याकडे चेतन जाधव सारखा माणूस आहे, काय काम करतोय तो. ओके, आणि नॅशनल लेवलाचेर ताजी हें करतात. ज्या केतन जाधव सांगतो तुका, तर केतन जाधवा सारको मनीस खंयच्या तरी एक देवळा भितर एक ल्हान हॉल घेवन थंय नॅशनल लेवलाची वर्कशॉप करता. सो अशे तरेचे वा आमी काणकोणकार ग्रुप आसा वा बाकीची सगळी ग्रुप आहा, गोवा युवा महोत्सवा भितर गेले तेन्ना काणकोणानूच घाललेलो असले तरेचे कलाकार आसात. हे सगळ्या कलाकारांक आज हे कलाकार काणकोणचे फोंड्या वचून येसाय मारतात आनी थंयच्यान नाटकां उबी करतात आनी हें करतात. अशी तरेची परिस्थिती आसा काणकोणा भितर. ही कलेची भूंय, सो क्वॉलिटी इज इम्पॉर्टंट. सो ती क्वॉलिटी जी आसा त्या क्वॉलिटीच्या दृश्टींतल्यान ही भावना, म्हणून आमी सांगलें, आमी डिमांड कितें केलो की फक्त हॉल न्ही, आमी सांगलें की ही जी प्रायोगीक रंगभूमी आसा तातूंत भितर जें काम मोठें काम चल्लां त्या मोठ्या कामा खातीर हो कॉन्फरन्स हॉल मल्टीपर्पज करचो आनी ते करचें, कारण त्यो गजाली ते हांगा करपाक शकतले. हांगा आनी एक गजाल ना, ती गजाल खूब म्हत्वाची सामकी, ती म्हणजे कला अकादमी भितर ते एग्जाम्पल घालून दिल्ले रिहर्सल हॉल्स नात. ओके, सो एक रिहर्सल हॉल जर एक ल्हान जर आसले जाल्यार तांकां थंयच्यान मागीर स्टेजीचेर वचप करप आनी ते रिहर्सलाचें करप, ह्यो अशे तरेन कलेच्या हातूंत भितर म्हत्वाचें आसता. अशे तरेच्यो गजाली थंय प्रोवायड करून दिवप चड म्हत्वाचें आसता. आनी त्या दृश्टींतल्यान हें भवन कंप्लीट त्या पद्दतीन उबें जाल्लें ना. ती तशी तरेची गजाल फाल्यां दिवचले भितर, पेडण्या भितर वा सगळ्या भितर पसून जाली जाल्यार जे आमी कलाकारांची खण म्हणटात ती कलाकारांची खणींतल्यान खरे कलाकार तयार जातले आनी ताजे खातीर तें म्हत्वाचें. हांव फक्त पर्स्पेक्टीव तें जाय, तर तें पर्स्पेक्टीव ना. दोनूच मुद्दे हांव हांगासर हें करता. एक म्हणल्यार जेन्ना हांगा थिएटर बांदले वयता पळय न्ही,
तेन्ना आयच्या पॉप्युलेशनाचो विचार करून आमी ते थिएटर बांदचे न्ही. ते फुडल्या 20 वर्सांचो लेट मी कंप्लीट ना लेट मी कंप्लीट ना हांव पयलो अरे बाबा तुका उलोवपाक चान्स दिता रे कळ्ळें न्ही. हांव उलयता तें आयक पयलीं. सो थिएटर जेन्ना बांदता पळय न्ही तेन्ना ते फुडल्या 20 वर्सांचो विचार करून बांदचे. दुसरी गजाल अशी आसा फाल्यां सकाळीं अशें धरूंक जाय एक रिपर्टरी कंपनी दिल्लीच्यान हांगासर येयली आनी तेजें नाटक हांगासर जे कलाकाराची खाण आनी ते खाणीन आशिल्ले सगळे हिरे आसा तांकां जर पळोवपाक गावले जाल्यार तांकां ह्या लेवलचे थिएटर जाय पडटले. हे दोनूच मुद्दे आसले. आनी एक मुद्दो हांव सांगता जो महत्वाचो ना तुजो पयलीं प्रश्नाचें आमी कंप्लीट उत्तर दिता आनी मागीर दुसरो प्रश्न घे. सांखळे भितर रवींद्र भवन जालें. ओके सांखळी भितरल्या हातूंत भितर कला आसून पसून ती केन्नाच एक्सपोज जायनाशिल्ली. आज परिस्थिती अशी आसा की कला अकादमीक प्रोग्राम केलो जायत जाल्यार लोक जायना पूण सांखळे भितर जे प्रोग्राम जातात त्या प्रोग्रामाक प्रचंड गर्दी आसा आनी कितलीशीच प्रोडक्शन्स थंय जातात. आज सांखळे भितरल्यान व्यावसायीक रंगभुमी जी राजदीप नायकान उबी केल्ली ती आज 70 भितर सगळ्याक उबी जाल्ली आसा आनी ताका रवींद्र भवनाचें खूब योगदान आसा. सो ताचे खातीर स्ट्रक्चर डेफिनेटली इम्पॉर्टंट आसता. ऑल्सो वन मोर इम्पॉर्टंट थिंग सी हिंगा 7 ते 8 स्कूल्स आसा कॉलेजीस आसा हाय सेकंडरी स्कूल्स आसा. सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट तांकां एक प्रोग्राम करपाक एन्युअल डे सिंगींग कॉम्पिटिशन नाजाल्यार आर्ट डान्स आर्टिस्टाचे प्रोग्राम करपाक जाय जाल्यार एक बरीशी सुविधा आसपाक जाय. अँड इफ काणकोण कॅन गिव इट फॉर देयर चिल्ड्रन वाय नॉट. कित्याक आमी जेन्ना वास्को आशिल्ले आमकां एक व्हडलीशी रवींद्र भवन नाशिल्ली. सो वी शूड कम ऑल द वे टू कला अकॅडमी. ते प्लॅटफॉर्म AC रूम प्लॅटफॉर्म मीन्स यू वूड हॅव अ विजन की बाबा हांव पासून एक बरो आर्टिस्ट जावपाक जाता. सो टुडे इफ यू सी दीस स्टेज इट्स एन अमेझिंग स्टेज फॉर द चिल्ड्रन टू गेट दॅट प्लॅटफॉर्म अँड जावपाक जाय. सो दॅट लॉट ऑफ पेरंट्स कांट गो टू डिफरंट मडगांव वचपाक जाय न्ही आनी सो चिल्ड्रन हाय सेकंडरी स्टुडंट्स कॉलेज स्टुडंट्स कॅन गेट दिस फॅसिलिटी. सो इट्स अमेझिंग दॅट वी हॅव इट ॲट डिफरंट बट मेन थिंग इज इम्पॉर्टंट इज हुएवर डज बॅड थिंग्स अराउंड दे हॅव टू बी होल्ड अकाउंटेबल. बिकॉज कोट्यांनी दुडू आमी घालता रवींद्र भवन दवरपाक एंड इट हॅज टू बी देयर फॉर द लॉंग रन. सो दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आय होप दिस हॅज आन्सर्ड टू युअर क्वेश्चन विथ ऑल ऑफ अस मेन्शन. डिबेट चलता डिबेट आमी उलोवपाक जाय आमच्या खंय तरी आसा कळ्ळें. संस्कृती भवनां आतां काणकोणाक सादारणशी 5 कितें तरी आसा ताचो कितें उपयोग आनी अशें तर रवींद्र भवन जातलें जायती ताचो कांय उपयोग म्हणटात आनी ताका लागून आमी मागतात की कलाकारा बरोबर पत्रकारांनी जागृत रावचे आनी पत्रकारांनी ह्यो सगळ्यो गजाली सगळ्यो ज्यो आसात त्यो परत आनी काणकोणचे पत्रकार हे सदांच सतर्क पत्रकार आसात सामके. सो पत्रकारांनी जर जागृत जर रावली जायत जाल्यार ती गजाल पांढरो हत्ती जावचो न्ही. थिएटर फॅकल्टी प्रत्येक तालुक्या भितर रवींद्र भवन जायच पूण ताचो पांढरो हत्ती जावचो न्ही हे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर